The Salaulim Dam presents a mesmerizing sight as it overflows from its crest, with water cascading graceful over its distinctive duckbill spillway. This year's overflow, occurring later than in several years, has drawn people from various regions eager to witness the magnificent spectacle. पहली बार यहाँ आए क्या आप? हाँ, इस टाइम पहली बार है। ये सालावली डैम का आपको नज़ारा कैसा लगा है? बहुत ही खूबसूरत। गोवा का आपका ट्रिप कैसे था? बारिश है इस बार तो उतना घूम नहीं पा रहे, पर बढ़िया है मौसम और ग्रीनरी काफ़ी अच्छी है। आमचे साळावलीचो जो डॅम आसा त्या डॅमाचे जे ओवरफ्लो डकबिल स्पिलवे हाजो जो ओवरफ्लो काल 7 तारखेक 7:07 भरून तो व्हांवपाक लागलो, ओवरफ्लो जालो। म्हणजे जी उत्सुकता लोकां मदीं आशिल्ली ती काल पूर्ण जाली। म्हणजे सगळे लोक जे धरणा कडेन केन्ना भरतले अशें टक लावन जे बसता त्या हिशोबान ते ह्या वर्साय ताणें 7 तारखेक आपली पातळी जी आसा जी 41.15 RL जो आमी म्हणटा तो लेवल ताणें क्रॉस केल्लो आसा। आनी आयचे दिसाक सुद्दां ताजो रिजर्वायर जो लेवल जो आसा तो आमचो 41.8 ह्या लेवलाचेर ते उदकाचो लेवल ऑलरेडी पाविल्लो आसा। आनी जे डकबिल स्पिलवेचेर जे उदक ओवरफ्लो जाता ते फाटल्या वर्सा 20 तारखेक जाल्ले। आनी हाजें कारण मुख्य म्हणजे ह्या वर्सा जो इंटेन्सिटी ऑफ रेनफॉल म्हणजे जो पावसाचें पडपाचें प्रमाण पर अवरली जो रेनफॉल म्हणजे फाटल्या 2-3 दिसान अख्ख्या गोंयभर तशेंच आमचे नेत्रावळी आनी ह्यो वयल्यो ज्यो सबमर्जन्स एरियास आसा डॅमाच्यो तातूंत चडांत चड पावस पडिल्ल्यान सगळे कॅचमेंटांतलें जें उदक एकठांय जावन जितले बेगीन तें ओवरफ्लो जावन आमच्या सकयल डकबिल स्पिलवेल्यान तें ओवरफ्लो जावन साळावलीन गेल्लें आसा। हांव ह्या डकबिल स्पिलचे ओवरफ्लो जावन जे लोकांची जी हांगा फुडें जी गर्दी जातली आनी हांव लोकां कडेन मागता की आमची जी हांगा डॅमार जी सेक्युरिटी जी आसा ती सेक्युरिटी बरे पैकी काम करता। आमी सगळे लोकां कडेन मागता की ताणें बरें सहकार्य करचें। हांगा ज्यो प्रायवेट व्हेहिकल्स ज्यो डॅम साळावलीचो पळोवंक येता तांकां वयर वचपाक परमिशन नासता, ताका लागून ताणें बरें आपले गाडयो पार्किंग अलॉटान दवरून वेवस्थीत वयर चलून वचून आमचे डॅम पळोवचो आनी आमकां सगळ्यांक वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाक सहकार्य करचें अशें हांव मागता।